आता तुम्ही येयल्या वचें बसा खंय तरी जागो अरेंज करा आनी बसा कोण म्युन्सिपाल्टी जाल्यार तांकां सांगा आनी अरेंज करा बसा तुमकां आतां खंय मेळटा थंयसर पळय आतां पळय लोक आजुनूय येतात कित्याक हे आतां हरणे करणे ही हरणे करणे लायला जाल्यार आमचे तुका माटोळीक शोभा दिवची ना आम्याचे ताळे हरणे करणे हे मेन हे आतां पळय कितलेशेच लोक येयल्यान पळय बावडे आतां कशें घेवन ते गणपतीक लागून आनी आमची सोय जाता गणपतीची जाता आनी तांकांय बाबड्यांक 4 पयशे मेळटात म्हणून ते येतात हितूर उमेदीन येतात आनी गणपती कोणाक निराश करिना। हांव सचिन किटलेकार हांव आतां आमचो म्हापशा बाजार आहा थंयच्यान उलयता आनी आतां आमी शेखर यूट्यूब चॅनलांचेर आमी माध्यमांच्यान तुमकां हांव म्हापसाचो आमचो बाजार जो गणपतीक आतां सजलेलो आहा चतुर्थीक जळी सामान घेवन आहा माटोळीचें सामान मागीर डेकोरेशन म्हण आनी कितें भाजी बिजी तेंचेर आतां तुमकां आमी एक व्हिडिओ हे करता की चतुर्थीक लागून हो खास आमी वर्सान वर्स करता तेन्ना आतां आमी हांगासून सुरू करता की पयलीं आतां माटोळीचें सामान घेवन बसला तुमचें नांव कितें हो साबा सावंत आतां तूं खंयच्यान आमी हांगाच आसता म्हापसा म्हापशाच्यानूच हय तुमी हे वर्सान वर्स घेवन बसता कितें हाडटात तुमी आमी हे सगळे सामान येता कांगल्यो माटोळा तोरिंगना सगळे अशें आमी हाडटा हे सुपारी बी सगळे माटोळीचे माटोळी सगळे सामान गिरायक आसता तुमकां आसता आमकां थँक्यू तशेंच आमचे फुडें आनीक वेंडर्स बसलेला तेंची जाणून घेया तेंची प्रतिनिधी कितें आहा ती हेचेर माटोळीच्या सामानाचेर तुमचें नांव कितें तन्मय बोरकार आमी तूं खंयचो हांव हाल्दोनचो हाल्दोनच्यान मी वर्सान वर्स हांगासर येता बाजार घेवन चवथीचो आमचो हय वार्षिक आमी हांगाच आसतात आनी आमकां खूब गिरायकूय बरें जाता आनी दर वर्सा कशें जाला की म्हागाय वाडत आसा वाडयत आशिल्ल्यान सगळ्यांच्या खिशाक मातशें चटको बसता सो गिरायकूय कितें जाता मातशें मागतात की मातशें सवाय दिवचें म्हणून पूण कितें जाला प्रॉब्लम की आमकांय तशेंच पडटा त्याच दरान आमी दिलें जाल्यार आमकां कांय उरचें ना सो ताका लागून गिरायकांकूय रिक्वेस्ट आहा की तेणी मातशें समजून घेवन आमकां आदार करचो हे तुमचें सारकें कित्याक सांग आतां तडजोड करचेच पडटा कित्याक तुमी म्हटल्या त्या प्रमाणे बोल्सानूय 4 पयशे उरोंक जाय तुमकांय मेळोंक जाय तुमी दुसऱ्या कडल्यान घेतलेले आसताले आनी ट्रान्सपोर्ट आसता हे आसता तेन्ना तुमकांय तेजेर 4 पयशे मेळोंक जाय कितें आनी आतां तुमकां सोंपो हे केला पळय तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा सोंप्याचेर एक्चुली कितें आहा की गव्हर्मेंटान जेन्ना एसेंब्लीन हें चालू आसलें तेन्ना CMान आनी डिक्लेअर केल्लें की विजय सरदेसाय आमचो ऑनरेबल MLA आसा ताणें की सोंपो घेवचो न्ही म्हणून पूण जेन्ना आमी हांगा आमचे नंबर काडपाक गेले तेन्ना आमचे कडल्यान हो सोंपो घेतला सो म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा की समज हो आमकां सोंपो रिफंड करपाक मेळटा तशी कितें तडजोड करून दिले जाल्यार आमकां मातशें गरीब लोकांक हांगा हातभार लागतलो सो हांव म्हजेंच उलयना की हांगा सरभोंवतणी सगळे जाण आसा तांकांय खंय तरी मातशी मदत जातली कित्याक खुबशीं हांगा सिनियर सिटीजन आसा जाणटी बायलां आसात गरीब घराण्यांतले लोक आसात सो तांकां सगळ्यांक खूब मदत जातली अशें म्हजे विचार आसा बरोबर हो इश्यू आमी केल्लो ते सोंपो घेवच्या टायमार आमी ऑफिसान गेल्ले तेन्ना आमी हो इश्यू मांडलेलो तेन्ना तुमी उलयला ते मुद्दे बरोबर आहा कित्याक एक्चुली CMान सांगलेले की सोंपो ना आनी विजय सरदेसान एसेंब्लीन काडलेलो विशय आमी तेजेर माध्यम आनी तेन्ना CMान सांगलेले की हो सोंपो घेवचो न्ही म्हणून हे तुजो प्रश्न बरोबर आहे जे लोकांनी प्रत्येकानी लोकांनी हो फुडें एक विचार करचो आनी हे उलयला पळय तेंचेरूय तेंच्यांनी विचार करचो अशें बरोबर थँक्यू तुमचें तशेंच आतां आमी फुडें चलत वयता ह्या सायडीक आमची वेंडर्स बसल्यान बायलां बी सगळे हांगासर जास्तशे सगळी माटोळीचें सामान घेवन बसलेले आहा लोक जास्तशे आनी हे आमचे हांगा म्हापशाकार तेका विचारुया तुमचें कशें कितें हांगासर तें माटोळीचें सामान कित्याक गिरायक कशें आहा कितें तुमचें नांव कितें सिल्का रायकर आनी तूं खंयची म्हापशेची आनी कशें आहा गिरायक तुमकां गिरायक मातशें स्लो आसा सकाळच्यान सांजचें पळोवया हां गिरायक मातशें आहा बरोबर तुमी केन्ना स्टार्ट केला तुमी आयच्यानूच तुमकां 4 दीस दिले न्हू हय म्हणल्यार आमी आयच्यानूच बसता आयज आनी फाल्यांच म्हाका 2 दीस इम्पॉर्टंट पण तो सोंपो घेताना तुमचो 4 दिसांचो हेजेर म्हाका दिसता लोकांनी थोड्यांनी मातशे लोक कन्फ्यूज जाल्या कित्याक सोंपो घेतला 4 दिसाचो आनी जास्तशे म्हाका दिसता वेंडर बसतले 2 दीस एक्चुली चवथीचो माटोळीचो सामान म्हणटा ते 2च दीस सोमार आनी मंगळार 2 दीस खरो इम्पॉर्टंट पण म्युन्सिपाल्टीन 4 दिसाचो सोंपो घेतला आनी लोक मातशे थोडे नाराज जाले तेंचेर आतां हो आमचो म्हापशेचोच भुरगो काणक्याचो
आनी तो आतां बाजार घेवंक येयल्लो बापाय वांगडा बी येयल्लो आज्या बापाय वांगडा येयल्लो ताणें आमकां विचारलें बाबा तुजें खंयचें चॅनल हांवें ताका सांगलें शेखर यूट्यूब चॅनल आतां तेजेर तेजी प्रतिक्रिया आहा तो बाजाराक येयल्लो भुरगो आतां तुजें नांव कितें बागेश परमेकर आनी तूं खंयच्या इस्कॉलान शिकता सारस्वत विद्यालय कितलें नाय कितलें तूं 8th स्टँडर्डा आनी आमकां बरें दिसलें की भुरगो एक 8वेंतलो की तो बाजार करूंक येयलो आनी ताका हे बाजारा बद्दल उलोवपाक दिसलें म्हणून खरें तुका बरें थँक्यू म्हणटा पयलीं आतां तूं कितें सांगूंक सोदता हे माटोळीचो आतां चवथीचो बाजार येयला ते हेजे सांग हांव म्हाज्या पप्पा वांगडा येयल्लो सामान खरेदी करपाक आनी ते माटोळीक यूज जाता ते सगळे घेतले आनी आतां आमी घरा वयता आनी गणपतीक लागले ते तुका सामान घेतलाय तुवें माटोळीक लागता ते तुका भितरले खबर आसलें कितें सामान ते डॅडीन सांगलें तुका हां जा बरें थँक्यू असोच फुडाराक अशें चवथीक गणपतीचें सामान घेवपाक तुवें येवंक जाय आनी गणपतीचे तुका हार्दिक शुभेच्छा थँक्यू तर आतां पळय आमी लायनीन येता लायनीन हे लोक हांगासर सगळे आमचे माटोळीचें सामान घेवन बसलेले आहात तितूंतल्या तितून थोडी आमची जाणटी आसात थोडी भुरगीं बसल्यात थोडे तेंची नातेवाईक आहात कोण पण बाजार हो असो बाजार आमचो आतां आमचो एक फ्रेंड आहा हांगासर बाजार घेता माटोळीचें सामान ताका विचारुया कशें कितें हांगा मरे माटोळीचें सामान बरें येयलां आनी वेवस्थीत आसा असोच बाजार जावचो म्हाका जाल्यार दिसता आनी लोकांनी पयलीं मातशी शिस्त पाळची हें मेन आतां पळय बाजार आसा विकतात आनी व्हरून कचरो उडयतात तें मरे बंद जावपाक जाय आनी मुन्सिपाल्टी हितून सारकें मरे पासय मारपाक जाय मुन्सिपाल्टीचें काम एक्चुली थंय गेटी कडेन बसतात थंय तें रॉंग तेंचें एक्चुली तेंच्यांनी मरे पासय मारून मरे प्रत्येकाक सांगपाक जाय बसता पळय तांकां बाबा सिस्टमॅटीक हें करात म्हणून वेवस्थीत आनी अंदू बाजारूय बरो आसा आनी चड म्हारगूय ना आनी बरो आसा म्हणजे रिजनेबल रेटीन आसा आनी बरो जावचो इतकें मागता देवा कडेन आनी कितें चवथीक ओके हय हे आतां तो उलयला तो सारकें अशेंच जावंक जाय की जेणे करून वेपार घेवन बसलेलो आपापलो तेंच्यांनी वेपार खोपलो उरलोला तेंच्यांनी एका सायडीक दवरचो जेणे करून हो कोणाक त्रास जावंक उपकारना शेवट आमचेच लोक आमचेच रिलेटीव आसतना हांगासर तेन्ना तांकां हो वेवस्थीत हे दिवचो वेपार कितें उरलो सायडीक एका दवरा डंप करा आनी वचा जेणे करून मुन्सिपाल्टी कोणाक काडपाकूय बरो तो हे पळय हांगासर आमाडे येयल्यान आमचे पेरां आसात मागीर आमचे ऊस आहात भाय रेट कितें आहा तुमकां मातशी सांगची आतां हेजे ते आतां चिबूड आहा तेजे कितले 100 रुपया आनी हे आसा ते तोरीण आसा ते 100 आनी ती पेरां आसात पेराची 50 मागीर हांगासर आनी हे आसा ते आमचे हे हय 50 रुपया एक पळय आमाड्याचे कशे आमाडे 100रांक 10 आनी दुदी 50 ते आमची वर्साची माटोळी ही माटोळी लायना जाल्यार आमचे गणपतीक शोभा येना तेजे आनी हरणे गणणे कशे दिल्या 50 मुळी हां आमचे बाजार हे आतां एका विचार ह्या खुळखुळी बी घेवन बसल्या आनी माटोळीक सामान लावपाचें ते खुळखुळ्याचे कशे की रेट 100 रुपया हां 100 रुपया आनी ते तेजे कशे कशी ती 20 रुपया 20 रुपया एक हां 20 रुपया एक ही सारकी ही आमची गणपतीची माटोळीक लावपाची सामान हे सगळें आतां हे लायना जाल्यार तुका गणपतीचे माटोळीक शोभा ना तशेंच आमचो हांगा भाऊ एक मेंढोची केळी घेवन बसला फेणे ताका विचार रेट कशी आहा काय म्हणून भाऊ नाव कितें तुमचें हालुलिया खंय चल्लो तूं इब्राहिमपूर आतां पळय म्हापशान आमचे अशें फेमस आहा की खंयच्यान लो आतां इब्राहिमपूरच्यान येयला आतां स्पेशल केळी घेवन येयला मेंढोची भाऊ रेट कशी कितें आहा रेट आहा 200-300 फेण्या प्रमाणे बारीक मोठी त्या गावठी केळी आनी आसा गिऱ्याक आसा गिरायक आसा ओके हे आतां आमचे इब्राहिमपूरच्यान स्पेशल हांगा वर्साचे ते मनीस म्हाका दिसता येतात इब्राहिमपूर म्हणजे आमची ती गोंयची ते तशेंच हांगासर लेडीज बसल्यान सगळे हे घेवन
आमाडे हे जास्तशे पयशे जाले सगळे आमची माटोळीचे सामाणे हे माटोळीचे सामाणे पळय सगळी आनी बारीक पयशे जास्त जाल्यार सगळी आमची जास्तची जाणटी दिसता म्हणजे जाणटी म्हणजे तांकां जाणकार आसा ही तांकां खबर आहा हे बाजाराक आनी तांकां ही खंयसर मेळटा ती खबर आहा आमच्या भुरग्यांक ही तितले खबर नासतले की तांकां खबर आहा तितली कसो बाजार भरला असो बाजार म्हाका दिसता बाणस्तारी सुद्दां भरचो ना तसो आमचो म्हापशा भरता आनी हो फेमस बाजार हांगासर सगळ्या बाबतीन फेमस पण हांगासर अंदू एक बरें केलां की सिस्टम केला तेंच्यांनी की ती खरीच योग्य आसा की सिस्टम दोना सायडीक वाट बरी दवरला म्हणजे जेणे करून लोकांक जाय तसो बाजार घेवन भोवंक मेळटा नाल्यार एक्चुली कंजस्टेड जाताले पण अंदू म्हाका दिसता बरें केला तेंच्यांनी खरें अशेंच करपाचें आतां दिवाळीचो येतलो तेन्नाय तेंच्यांनी असोच करपाचो खबर आतां आमी बाजार हो आतां आमी माटवान पावल्या माटवान म्हणजे हांगासर आमचो गणपती तो प्रोग्राम सुरू जाता हांगा स्टेज आसा त्या एरियेक पावल्या आमी हांगासर आतां हेका भाऊ अननस काय दिला 20 रुपयान 20 रुपयान 20 रुपयान एक तू नाव कितें अननस दिला 100 रुपयान आमी हे दिला 20 रुपयान आनी हरणे काडणे कशें हरणे आमी 50 दिला 50 मुळी आहे तू खंयच्यान येयला परवडचो म्हणजे आमचो म्हापशेकार पण ते सारके खूद म्हापशेकार जास्त जे पयशे जाल्यार माटोळीचे सामान घेवन आमचे म्हापशाचे म्हणजे बार्देस एरियेचे जास्त आसता म्हणजे तांकां ती खबर आहा न्ही मेळटा खंयसर बी ते हय आमचे आतां हे भारती आमच्या अनसा भटांतले म्हापशाचे सारके बाजार घेवन बसला हरशीं ती केळी बी घेवन बसता आतां तेणें म्हाका दिसता चतुर्थी म्हणून माटोळीचे सामान घेवन बसला भारती कसो कितें आहा बाजार एकदम बरो आहा बारीक बारीक म्हटल्यार सगळ्यांक गिऱ्हाईक घे जाता बारीक बारीक व्हडलो ना असो रशी ना आनी काय ना पूण गिऱ्हाईक सगळ्यांक नॉर्मल बरें जाता तुका एक मुद्दे विचारपाचे म्हणजे आतां तुवें सोंपो 3-4 दिसाचो भरला पळय तेजेर तुजें कितें म्हणणें आहा आतां पळय तेंचें म्हणणें कितें आसा की तेंच्यांनी टेंडर भरला वर्साचो कितें जाय पळय तो तो तर ते आमकां आतां कट करीत न्हू तर ते लॉसान पडटले म्हणटात ते आतां आमकांय मान्य करचें पडलें कित्याक आमचेच म्हापशेकारांचे जाल्यार सोडून घाल कित्याक म्हापशा म्युनिसिपालिटी जो म्हापशा डेलीचो लोक बसता पळय तो हो खूब भायलो बी लोक येता न्हू तेका लागून तेका लुकसाण जावंक शकता तेका लागून आमी कांय म्हणूंक शकना ताणें सोंपो घेतला म्हणून आतां तसो जर सीएमाक जर आमकां सोंपो जर माफ करपाचो जर आसा तर तेणें फुडले फावटी टेंडर तेचो कमीत पयलीं करून मायनस करून तेचो टेंडर घेवपाचो आनी फुडले चवथीक आमकां सोंपो घेवपाचो ना आमचो कित्याक सांग आतां आमी घेतले पळय लोकांच्या मनान दूख आहा कितें सोंपो एक्चुली खरो नासलो म्हणून पण सोंपो फारीक करचो आनी लोक 2च दीस बसतात 4 दिसाचो सोंपो घेतला तेजेरूय कितें आहा तुजें ना तेणें सांगलें तुमकां 4 दीस बसपाचें हा 4 दीस बसा पूण 4 दिसांक व्हडलेशें हेवटेन गिरायक ना न्हू म्हण ताका लागून आमी 4 दीस बसोंक ना 2 दिसांक म्हापशेकारांक कितें लागीं ताजें मेळटा पळय तें जाय न्हू ताका लागून चड 2 दिसाचोच वेपार भरता आनी आमचो बाजार म्हणटा तो 2 दिसाचोच आदले दीस आनी चवथे दिसाचो आतां नाल्ल कशे नाल्ल 70 रुपया अननस 50 आनी तोरींग 50 आनी दुदयाची शीर कशी दुदयाची शीर 100 रुपया दुदयाची शीर बरी पावरफूल मारलाय सारकी तुवें सारकी आनी दुदी बरो आहा तो 100 रुपया 100 म्हारग 100 म्हारग आनी बेडे कशे दिल्या बेड्याचे 1000 रुपया 1000 रुपया हय आनी केळी मंडोची केळी हा 250 हा 300 हा 350 सायजी प्रमाणे रेट चडाक म्हारग ना हय परवडोंक जाय लोकांक आनी तुमकांय कितें 4 पयशे मेळोंक जाय न्ही तर बरोबर आनी हो कसो आहा हो 2 दिसाचोच खेळ हो परवा कोणाक नाका ही आनी ही खरी आतां आहा पळय ही माटोळीचे हे माटोळीकूच लागता बरें आहा भारती हे आमच्या भारतीन तेणें प्रतिक्रिया दिली की अशें आहा बरोबर आहा तेजें म्हणणें पण हेजेर सरकारान खरो विचार केल्लो तो खरो तेंच्यांनी मान्य हे करूंक जाय आसलो की सोंपो ना म्हणून तेजेर आजून काय तोडजोड कांय सांगना तेका लागून आतां फुडलो बाजार येतलो दिवाळीचो बी तेजेर लोकांनी ते विचार करचो आनी हे करचो पळय आतां आमी माटवानूच आहा हो आतां सगळो आमचो बाजार हेजो माटोळीचोच हो मेन हांगासर सगळो माटोळीचोच बाजार आनी एक म्हापशेकार आहा आमचो पळय ताका विचारुया तेजी प्रतिक्रिया घेवया कितें आहा ते भाऊ नांव कितें तुजें चंद्रशेखर आमचो म्हापशेकार सारको खूद आनी तो आतां
हांगासर घेवन मारला कितें कितें आहा तुज्या कडेन आतां म्हाकडे सगळें आहा कितें जाय तुका कांगले आहा घागरे आहा सुपारी आहा तोरींग आहा बोबरे आहा बोंड आहा चिकू आहा तवशी आहा अणसां आहा हरण आहा नाल्ल आसात दोर आसात उतरलेलो नाल्ल कसो दिला उतरलेलो 100 रुपया आनी हरणे कडणे हरणे 100 3 3 बरे आहा रेटी बरे आसा आनी लोकांक परवडटा तशें आहा ते 100 उतरलेलो नाल्ल म्हणटा तो खरोच बरो आसा आनी अननस काय दिला 100 दिला 50 दिला बरें आहा रेटी बरे आहा म्हणजे लोकांक परवडटा तश्यो तशेंच आसूंक जाय बाजार म्हणटा तो कितें कित्याक आतां म्हारगाय पावल्या आतां हेज्या कडेन विचार हेज्या कडेन निरपणस बी आहा अबो तुमी खंयची हांव साळांतली साळांतली आनी नांव कितें तुमचें रेश्मा आनी तूं हांगा आतां कितलीं वर्सां जालीं आतां म्हाका जाली 25 वर्सां 25 वर्सां जालीं ते पळय सकला थंय तेका खबर आहा बाई बाजाराक येता आतां अंदू तुवें कितें हाडला केळी चिपणी नाल्ल तोरींग नाल्ल अणसां आनी रेटी कितें आहा रेटी आहा केळ्यांचे 200 250 300 गांवठी आनी तोरण तोरींग 100 बाकीचे धाकटी आंबाडे बेडे बेडे कातर व्हडलोच का कोण व्हरोंक शकना न्हू 200 150 व्हरता कातरून दिता कातरून दिता तुमी बरं आनी निरपणसाची रेट कितें आहा पणसाचे 200 रुपया निरपणसाक खरो सारको म्हणटा तो उजो लागलो तो निरपणसाक आनी नाल्लाक एक न्हू हे आमचे आतां इब्राहिमपूरची हेजी हांगासली साळांतली बी लोक येतात हांगा बाजाराक म्हणजे आमचो बाजार असो आहा की हो की हांगासर खंयचे लोक येना अशें ना चवथीचे दिवाळेक सामायण घेवन चड करून चवथीक आनी चवथीक हो कसो आहा हांगासर लोक येता पळय बाजाराक तो जाणटेशेच येतात तांकां खबर आसा की चवथीक आमच्या लोकांक माटोळीचें सामायण कितें लागता तें आनी बेठोच लोक हांगासर घेवन बसना आतां तुमी बारीक पयशीत जाल्यार सगळो हो लोक जास्त तो चेहरे सगळे परिचयाचे म्हणजे कळटा की हे आमचे गोंयकारूच म्हणून भले ते मागीर दुसऱ्या गांवांतले आसूं पण आमचो गोंयकार हो अशें दिसता की हे आमचे माटोळीचें सामान हे आमच्याच लोकांक खबर आसा भायले लोक येशीत जाल्यार तांकां जास्त अशें कांय कळना आपशान आमचें कितें ना अशें ना सगळें मेळटा असो तो बाजार फेमस सामको वर्ल्डाक फेमस आहा आमचो बाजार सगळ्या हितून आतां चतुर्थी अंदू खरेंच आमकां सुद्दां भोंवपाक बरें दिसता की हांगासर तेंच्यांनी अरेंजमेंट केल्या त्या हिशोबान खरेंच बरें दिसता वयपाक चलपाक सुद्दां हय आतां म्हाका दिसता हो आमी आतां दनपारां येयल्या सांजचो येशीत जाल्यार म्हाका दिसता हांगासर चलपाक मेळचें ना कित्याक आतां लोक कामाक आसात आनी व्हिडियोय काडूंक मेळचो ना चलोंकूय मेळचें ना कित्याक आतां लोक कामाचो येतलो पळय तो आख्खो बाजार घेवन वयतले कित्याक फाल्यां लोकांक टायम ना फाल्यां माटोळी हांकां विचारुया तुमी आतां बाजाराक गेले आनी कसो कितें आहा बाजार म्हणजे वर्साच्या वर्सा म्हारगाय वाडत आसा न्हय सो अंदू रेटी वाडल्या सो चडशा लोकांच्या आतां बोल्साक कात्री बसपाची आहा पोरू जे हाडले ते पेक्षा डबल जाल्या रेटी काय करूं शकना गणपती आमकां सेलिब्रेट करूंकूच जाय सो फुडल्या बाप्पानूच पळोवन घेवनी बरे भशेन चवथ जाल्यार पुरो सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचे आनी बरी उत्साहान चवथ जावची तूं आतां खंयच्यान येयला हांव हंसापटान रावता पूण म्हजें घर खोर्जे आहा म्हजें नांव विराज मांबरे आतां तुमचो मूळ गणपती थंय आतां बाजार करूंक येयल्यान तुमी थँक्यू हय अशे लोक आमचो आसा की हांगासून बाजार घेवन चल्लो की हांगासर हो मेन आमचो बाजार हो आतां पळय हांगासर आमी आतां मेन येयल्यान रस्त्यार थंय युनियन फार्मास आहा थंयसर JK वायनाच्या फुडल्यान थंयसर आतां माटोळीचें सामान आसा प्लस आमच्या गणपतीक कितें जाय पळय पाट म्हण चवाई जाय कोणाक आनी कितें कोणाक आतां हेजे लग्नाचे हौशे दिवचे आसता वजे बी तेजेर हांगासर आतां तांकां अंदू हेवटेन अरेंजमेंट केला दिसता म्हाका दिसता पाट बीट दिवपाक तांकां विचारून घेवया की कशें कितें गिरायक आसा काय म्हणून तुमकां भोव तुमचें नांव कितें म्हजें राजेश शारी तूं खंयचो थिवेचो थिवीच्यान मागीर अंदू कशें कितें आहा गिरायक कशें गिरायक कांय ना माल आहा तसोच आमचो अजून गिरायक ना फाल्यांची वाट पळयत हय आनीक फाल्यांचो एक दीस आहा आनी बरोबर वर्सां हरशीं आसता तुमकां कित्याक आनी तुमी वर्सां हांगाच बसता हांगाच बसता आमी तेवटेन बसतले आमकां जागो अंदू हेवटेन दिला तेच ते अंदू वर्सां तुमी तेवटेन बसतले तशें आतां पळय तेज्या कडेन पाट आहा
सवाई आहा गणपतीक दवरपाक मेज आहा व्हडले जाय जाल्यार मेज आहा अशें पाट आहा तेंच्या कडेन व्हडले गणपती आहा तेंकां व्हडले पण हे आमचे खूब गोंयकार आमचे आनी हे कारागीर हांगासले म्हापशाचे पारंपारीक कारागीर की अशें कितें की बाबा हे करतले दोळे धापून वयताले दोळे धापून हेंच्या कडेन घेवपाचे बरें दिसलें आमकां की बरें गिऱ्याक जातालें तुमकां गणपती हितून हे बाय ही आतां येयल्यान हांगासर तुमी बाय तुमी खंयच्यान येयल्यान पुष्पाच्यान येयल्यान कितें घेवन येयल्यान तुमी आतां हरणे सगळे आत्ता येयल्यान तुमी आतां तुमी खंय बसतले आमी आतां जागोच ना आमकां खंय बसों तुमकां जागो हे करूंक नासले तुमी घेवंक नासलो सोपो बी दिला सोपो आनी तुमकां तो नंबर दिल्लो मागीर नंबर दिवंक नासलो तुमकां नंबर दिल्लो न्ही सोपो दिला आमकां काय दिवंक ना आतां बाकीचे पासला तांकां हेंकाय तुमकां नंबर दिल्लो मागीर नंबर दिवंक ना तुमकां थोड्यांक तेंच्यांनी नंबर दिला आतां तुमी येयल्यान वचें घे बसा खंय तरी जागो अरेंज करा आनी बसा कोण मुन्सिपाल्टी जाल्यार तांकां सांगा आनी अरेंज करा बसा तुमकां आतां खंय मेळटा थंयसर पळय आतां पळय लोक आजुनूय येतात हे आतां हरणे करणे ही हरणे करणे लायला जाल्यार आमचे तुका माटोळीक शोभा दिवची ना आम्याचे ताळे हरणे करणे हे मेन हे आतां पळय कितलेशेच लोक येयल्यान पळय बावडे आतां कशें घेवन ते गणपतीक लागून आनी आमची सोय जाता गणपतीची जाता आनी तांकांय बाबड्यांक 4 पयशे मेळटात म्हणून ते येतात हितूर उमेदीन येतात आनी गणपती कोणाक निराश करिना तशेंच हे पळय परत हांगासर आमचे पाट बीट घेवन बसला तांकांय तेंची एक मुलाखत घेवया विचारुया कशें कितें आहा तें भाऊ तूं खंय नांव कितें तुजें म्हाजें नांव जितेंद्र च्यारी तूं खंयचो हांव मयडेचो आमचे खूब म्हापशेकारूच तुमी आनी कशें कितें आहा तुमकां चवथी कडले गिऱ्याक चवथी कडले अंदू मातशें कमी आहा पोरं मातशें बरें आहलेलें गिऱ्याक आनी आमी आतां खोशी आहात मातशें पयलीं जाल्लें गिऱ्याक काल आमकां म्हणटकूच आतां हें बाकीचें आमचें खोपोंक जाय तुमचें हें जाता आसता गिऱ्याक आसता तुमकां गिऱ्याक आसता कालच्यान भरल्या पयरच्यान भरल्या हय म्हणल्यार आतां कितें आहा परते व्हरोन मागीर शुक्रारचे आमी बाजाराक बसतातूच न्हू बरोबर शुक्रारचे आसतात तुमी बाजाराक बसतातूच म्हणटकूच वयसर बसतात आमी आमकां म्युन्सिपाल्टीन ही जागा दिली अंदू हेवटेन दिला तुमकां अंदू आमकां हेवटेन दिला म्हणटकूच हेवटेन दिलें म्हणून आमकां प्रॉब्लम ना तरी आसतना आमकां आतां गिऱ्याक आसा म्हणल्यार आयज चडशें कांय ना गिऱ्याक आतां जालें जाल्यार सांजचो लोक येतलो न्ही आतां आयज जालें जाल्यार सांजचें हय आनी फाल्यां आहा हय फाल्यांचो एक दीस आहा आयचो एक दीस एक बरो पावस ना तो पावसान बरें केलें नाल्यार तुमकां हे उसोंक सुद्दां मेळचें नासलें दिला मातसो आसरो गो दिला मातसो गणपती तो गणपतीच करतलो भियो गणपती एकत इतले दीस केला तुमकां आतां 1-2 दिसूच दितलो भियो नाका गणपती तेकाच लागून सगळे जाण येतात न्ही पोटा फाटला आनी पयशे 4 पयशे मेळटले म्हणून तेकाच हे करता ती आतां हरणे ती आतां येताच ती वर्साचे वर्सा होलसेल दितात आनी चल्ली ती मागीर थोडे होलसेलाकूच येता होलसेल आतां कशी कितें आहा सवायची बी रेट कितें आहा तुजी ही एक सवाय आहा ही पणसाची आहा तेजी 4000 रेट आहा सगळी फूल पणसाची पळय फूल पणसाची हय फूल पणस 4000 रेट आहा हो आदा आहा तो तेजे 1200 रेट आहा आनी पाटाची सायज आहा पळय हे सादे पाट आमचे किनोळीचे पाट ते आमी 900 रुपयान विकतात एक सिंगल 900 रुपया सिंगल आनी पणसाचे आहा पळय ते एक पणसाचो दिना मातसो 5,500 जोडी पणसाचे आहा पळय ते आमी 5,500 ते 6,000 रुपया जोडी दितात 5,500 रुपया हय जोडी म्हणजे फूल पणसाची एक ती फूल फोई म्हणजे जॉयंट मेट काय ना हय हय थोडे जॉयंट असतात आनी आमचे माटयो आहा पळय माटोळी मेन माटोळीची रेट कितें आहा माटोळीची ती आहा पळय 3,500 सादी आहा पळय ती आनी रेना जी आहा पळय तिचे 6,500 रेनाची आहा पळय ती मातशी कार्विंग बी करची गिऱ्याक आसता तुमकां हय गिऱ्याक आसता पण हे कितें आसता गिऱ्याक म्हणजे नवीन कोण आतां पुसता नाल्यार आमचे ऑलमोस्ट लोकांची माटोळी घेतलेली आसता न्ही घरांत हय नवीन कोण पुसता ते मागीर माटोळी घेवन वयतात आनी धाकट्यो व्हडल्यो आमी धाकटी चावयची रेट कितें आहा ही धाकटीच्या झाडाची रेट 2,500 रुपया आहा आनी ही आहा पळय तो पाट आमी पाट आसा म्हणजे आयतार पुसपाक बी ते सत्यनारायण पुजा बी करता हय सत्यनारायण पुजा करपाक ते दिला रेट कितें आहा तेजी रेट आहा 2,500 रेटी एज अ रिजनेबल बरें आसा म्हणजे लोकांक परवडटा तश्यो आहा म्हणजे आतां आमकां तुवें सांगलें पळय आमकां बरें दिसलें की रेटी आसा हाय रेटी ना आमी हे सगळे भायले हाडून विकिनात हांगासर आमी स्वताहून करतात आमी
आणि आमचं काय नाही म्हापशाकार मरे ते मैड्या बिड्या त्या सायडीक म्हणजे आमचेच मरे चारी मर सगळे म्हणजे ती एरियात आसा न्ही थंयसर कोण आता भायले भायले हाडटात आनी विकतात आनी कितें कपडे विकतात तशें आमचें ना आमचें खूद काम करप आनी हे आमचे म्हापशाचे हे कारागीर म्हणटात पळय आदीक कारागीर म्हणटात ते हे पळय हे बाकीचे कितें आतां थोड्यां कडेन आतां रेडीमेड हाडटात आनी आपले 4 पयशे करतात आनी वयतात पण हे लोकांक कडले की आमच्या लोकांक विनंती करता की आमचे हे कारागीर आसात तांकां तुमी गिऱ्हाईक घालचे जेणे करून आमच्या लोकांक 4 पयशे मेळचे आनी तेंची कला आसा पळय ती लोकां पर्यंत पावची तशेंच हांगासर आतां आमी वयतात पळय सगळे हांगासर हो म्हाका दिसता बाजार ह्या सायडीक जास्त तो सगळो माटोळीचोच माटोळीत लोक घेवन बसल्यान आनी खरेंच बरें दिसता की पळोवपाक हे माटोळी की आतां 2 दीस उरले परवा बुधवारा गणपती येतलो प्रत्येकाच्या घरांनी आनी आयज आनी आसा ही बाय ही एक आतां आमची जाणटी बाला तिका विचारया कशें कितें हवाय चवथीचें गिऱ्हाईक तुमचें नांव कितें पयलीं म्हजें नांव फावस्तिना तूं खंयची हांव थिवीच्यान येयला आनी कसो कितें आहा बाजार बरो आसा पूण ह्या दिसा ह्या आयच्या दिसा मातसो स्लो आहा फाल्यां पळोवया कशें कितें तें पूण गिरायक जाता आनी कितें आतां लोक तुमकां सांजचे गिरायक जावचे लोक आतां सद्या कामाक आसा तो आतां सांजचे आमकां गिरायक जातलें आनी फाल्यांचो एक दीस आहा हय देवाचें नांव घेवन आमी आपलें करतात थँक्यू ही आतां आमची थिवीच्यान म्हणजे आमची गोंयकारूच ती पण बरें 150 सेल 150 150 150 आतां पळय तुका हे शेखर बाब सांगला तशी तुका माटोळीची सामायण घेवन बसतना आमचो तुका जाणटोच लोक दिसतलो कित्याक तांकां ते माटोळीचें हें खबर आसा आतांच्या भुरग्यांक ही हेजेर आमचे माटोळीचें सामायण बी आतां कितें आहा पळय तें खबर ना कित्याक पण ते जाणटे लोक तुका सारके सांगतले हांकां कितें म्हणटा ते आनी कशें कितें ते प्रमाणे लोक घेवन येतात ते आपले बेटे कितें घेवन येनात आनी विकिनात ते आमच्या गणपतीक जाय पळय लागपाक माटोळीक तेच सामायण घेवन येतात ती पळय असो बाजार भरला पळय आमचो खरेंच बरो दिसता पळोवपाक आनी गणपती येवप म्हणजे लोकांच्या घरान एक प्रसन्न वातावरण आसता थोड्यांच्या लोकांनी 1.5 दीस आसता 5 दीस आसता 7 दीस आसता आनी तसोच 5 दीस 7 दीस म्हणजे तो घरा आसासर लोकांक एक उमेद दिसता येता आतां आमची हांगासर बांदल्या तांकांय विचारया बाय बाजार कसो कितें आहा मंदी आयज पासून फाल्यां बी जालो जाल्यार आयज आमी गोणी आयजूच येयला हय आयजूच येयला तूं खंयच्यान येयला हां परवरच्यान हय त्यात आमचे लोक म्हणजे जास्त करून हे आमचे ह्याच सायडीचे लोक येतात तांकां खबर आसा ती आनी ती बाबडी वर्साचीच आमची बाजार घेवन बसपी बरो आसा खरोच बाजार हांगासर एक बसले जाण तिका विचारया बाय बाजार कसो कितें आमचो बाबा सगळें सुकलो ह्या वाटेन आमकां जागा गिरायक ना मातशें वत येयलें तुमकां वत न्हू गिरायकूच ना न्हू आतां आजून पासून जावंक ना नाही बघ तोच बर चुकलो आमचो थोड्यांचें मातशें हें जाला गिऱ्याक जावंक ना पण सांजचे पर्यंत जातलें तुमकां गिऱ्याक आतां कित्याक आतां मातसो दनपारचो लोक न्ही हो आमचे सुवात सोडून आमकां हांगा घातली तुमकां आतां चेंज केलो उतर वर्स आमची थंय मरे सुवात आनी आमकां विचारता तुमकां आनी खंयची सुवात दिवची काय आमी कितें भायलीं म्हापशेकारां आमी मरे सारकी आनी कितें आमी आमकां तुमी आमकां एकदां आमी पयलीं गणपती कडेन लायन आसली ती काडली मदीं दिली आतां मदली काडली आनी आमकां हांगा खाची कितें मारली आमचो जागो आमकां दिया न्हू वर्सान एकदां भायल्या लोकांक तुमी कशें बसोंक दिता पर म्हाजे पावसाचे 4 दीस तेंच्या कडेन जागो मागांक येयले ते आमकां दिवंक ना देरातात तुमी लोकांक जागे कशें दिल्यार अशें फोनाचे तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट चलना वर्सान एकदां मरे बाबा आमकां दिया न्हू आमचो जागो आमकां वर्साचो आमी कितें वर्सान 3 दीस आमी बसता आमी काय आमची हांगा बसना गणपतीच्या जिवार आमी पोट भरता हे आमी कितलो सामान इतकें म्हारगायचो हाडला बाबा विकता आमी कापांक नाका आमी कितें करपाचें तांकां तुमी सांगा आमकां फुडाराक आमचो जागो आमकां दिया म्हणून आमकां झगडी सुद्दां नाका आतां तांबडी हे काय दिसता ती ही काम हय तांबडी फुलां बाय ए बाय हेका कितें म्हणटा गो
ती आले असता पळय तेजी ती कित्याक लागता ती ती उदकाचो आसता उदकासून हाडची पडटा आमकां उदकात न्ही ती आमची माटोळीक उपकारता ती तुझ्या ती माटोळीक लायता ती हय हय माटोळीक लायता ती कित्याक म्हणजे रानवट म्हणजे कितें जंगलातले फळे म्हणटकूच तुजें कितें फळ जें मेळटा पळय तें माटोळेक बांदता अशें बेसिकली कितें हेंच जाय तेंच जाय अशें न्हय रानान जें फळ मेळटा तें कितें बांदूंक शकता आनी ती फळां जाता आनी ती ह्याच दिसांनीच जातात मागीर तुका ही फळां मेळपाची मदीं मेळना ह्या सिजनाकूच ती गणपतीकूच लांक जाय म्हणून ती उगावता हय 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 सारकें बरोबर सारकें आनी ती पावसानूच आनी चवथी तशीच पावसानूच येता न्ही म्हणून ती लावप ती बरोबर हे सारकें तुमचें अब एक कितें आसा एक हो म्हत्वाचो पॉयंट आसता तो थोडे आमकां खबर नासता लोकांकूय खबर ना कित्याक एकट्याक 5-5 वर्सां एक जागो कसो मेळटा 5-5 वर्सां एक जागो कसो मेळटा आमकां कित्याक मेळना आमी 2 दीस बसतलो आमी माटवा कडेन त्या सायडीन पयल्या लायनीक मदीं बसताले हांव कोविडाच्या बदल्यान हें ताजेर चलयला पळय कांय ना वर्सांतले 2 दीस आमी बसता कोण आसा तूं पळय आनी मागीर सांग आता लोकांची थोड्यांची नाराजी वखता आनी खरें म्हणशी जाल्यार सारकें आहा तें कित्याक वर्सां हो बरोबर हो वेपार हाडटान ते वेपार हाडटान तो सादो पयशे थोडे तांकां लागना तांकांय कितें 4 पयशे मेळोंक जाय आनी प्लस अशें ते आतां सांगले तेंच्यांनी तशें की तांकां वर्साचो जागो आहा पळय एक्चुली खरें केला सारकें पण तांकां त्याच जाग्यार दिवंक जाय आसलें खरें बसपाक फार्मान नासली आधार कार्ड नासलें कांय नासलें या तुमचो जागो तुमी बसात कितें आहा तो सोंपत हे विशय सोंपलो आपलो जागो आहा सोंप बसलो हें अशें आसलें आनी गिराक कशें ती आमची आसा म्हणून वळखीची 1-2 गिराकां मेळटालीं आतां जायना कोण लोक सोदूंक पोतयो घेवन भोंवता वताचे अशी लोकांची नाराजी आहा पण म्हाका दिसता हो ह्या सायडीक आमी केन्ना हो शेगरबाब असो हेजो माटोळीचो बाजार पळोवंक नासलो बाजार म्हणटा तो आमी माटवानूच पळयलो आनी आवटसायडीक आसलो माटो हो म्हाका दिसता अंदू आमी हेवटेन एडिशन म्हाका अंदूच येयला तेंची नाराजगी खरी पयशे जाल्यार खरेंच आहा ते पण हांगासर लोक घोळचो ना कित्याक लोक तेवटेन घेतलो आनी वयतलो कोणूच ना हांगासर कोणूच ना तुमचें बरोबर आहा आनी हे खरें आमची म्हापशाचीच तूं आमचे परिचय करपाचो गरज ना तूं पण तूं आतां कितें घेवन बसला हांगा माटोळीचो बाजार माटोळीचो आनी आतां सोपो वाडयला पळय सोपो हे केला पळय 4 दीस तेजेर तुजें कितें म्हणणें काय म्हणणें ना हें सारकें केलें लोक कितें करतात तेंच्यांनी वयर घातलेली चूक करूंक ना लोक कितें करता येता बसता आनी वयतात तांकां तो सोंपो मेळना तेंची बी चूक ना ते बी हाडटात न्हू लाखांनी पयशे भरून तो सोंपो तांकां बी मेळोंक जाय न्हू कितें तरी म्हणून हाडटात न्हू ते पण 2 दीस बसता पळय आनी 4 दीस घेतल्या पळय तेजेर तेंच्यांनी सांगूंक जाय बाबा आमी 2 दीस बसतले म्हणून तेतून चूक आमची जावना आमी सांगूंक जाय बाबा हांव 2 दीस बसतले रे म्हणून मागीर ते सांगता ते आयकोंक जाय आमी तशें सांगलें तुका ते 4 दीस 4 दिसाचे तेंच्यांनी 4 दीस कंपल्सरी सांगची गजाल म्हटल्यार हांवें सांगूंक ना 2 दीस बसतले म्हणून हांव दुसऱ्याचे कशें सांगतलें हांवें सांगूंक ना 2 दीस बसतले 4 दीस बसतले म्हणून हांवें पयशे दिले हांव येयला हांगा बोलल्यार बी दिवंक जाय थंय बोलल्यार बी दिवंकूच जाय तितून कांयच चूक ना आतां आमी खरें त्याच लायनीन आसा हे सरगमाचो मांड बी आहा पळय थंयसर पण हांगासर लोकांक माटोळीच्या सामानाक हांगा बसयल्ले आहा पळय तांकां हे घेवन पण तांकां थंयसर तशें गिरायक ना म्हणजे आमकांय दिसता हांगा लोकूच घोळनात आतां तांकां लोक घोळना म्हणजे कितें जाला हो तांकां म्हाका अंदू एडिशन जागो अंदू हेवटेन दिला पण म्हाज्या हिशोबान हो ह्या सायडीक जागो न्ही खरो हेवटेन तेंच्यांनी दुसऱ्या कोणाक वेंडर्साक बसोवंक जाय आसलें खरें जेणे करून कपड्याचे दा तांकां कपडेकारांकूच बी बसोवंक जाय आसलें हे माटोळीचे सामान ते बाबडी वताक कशी बसल्यान पळय सामान घेवन आनी ते थोडे तेंचे वताक ते म्हाका दिसता जाम पडटले म्हणजे भावतले बी ते अशी परिस्थिती आहा तेंची हांगा एक आतां आहा बोल्ले तिका विचारप तुमी खंयची सावंतवाडीसून येयले बाबा सावंतवाडीच्यान येयला आनी भाडा दिला आणि हे म्युन्सिपाल्टीत म्हाज्या भावान भरले पयशे आधार कार्ड दिवन आणि हे जागो आमकां वर्षाचो मेळांक ना हे सायटीन मेळ्ळो भाडे कोणाक फारीक केला भाडे केले हेचं नाव काय दिनेश वाड्यावरचो कितले भाव ताका 3000 दिले 3000 दिल्या तुमी हेचे टेम्पो येयल्लो हा टेम्पोचे आतां हांगा तुमी कितले भाडे दिले फ्युचर भाडे सामान कितके पैसे भरले काय विचार सोपो विचार सोप्याचे कितके भरले काय विचार 280 रुपया
आणि तुम्ही केन्ना येयला ना आम्ही परवाच्या दिवशी येयला. परवाच्या दीस येयला तुमकां तशे 3 दीस जाले तुमकां. गिऱ्याक तशे गिऱ्याक आसा गिरायक हे पळय तसे हाडले तसे आहा 1-2 गिरायक जाता. आता हे परतून व्हराचे म्हटलं आमचे सावंतवाडी खंय व्हरचे ना बरोबर. आम्ही देवाच्या आणि नावात हो तुका वेपार तुका कसो हो तुका चवथीकूच हो तुका दुसऱ्याक लागचो ना. दरवर्षी येता चौथी घालून वर्सा तुम्ही केवट्यान बसता त्या वाटेन बसता गणपती पुजता त्या पाटले हा त्या सायडीन म्हणून तुमकां हेवटेन घातला. हे वाटेन गिरायकय ना आमची वळखीची येऊन गेली न्हू ते सायडीन आमकां बरोबर सोदून. तुम्ही हा ते आमकां वयता अशें जालें. आता लोकांची थोड्यांची हांगासर परिस्थिती अशी जाल्या की वर्साचो जागो आहा तांकां थंयसर ही आतां सावंतवाडीच्यान येयल्या ते महाराष्ट्रांच्यान येयल्या ती आनी तिका जागो तिचो वर्साचो जागो ना पळय थंय दुसऱ्या कडेन बसयला आनी तिका आतां तेंचो वेपार तसो हे जावंक ना ती आतां हे जालें न्हू. आतां आमचो हांगासर उलय नांव कितें तुजें? अभिजीत शिंदे समजलें न्ही. हें आमचें शॉप आनी सगळ्यांक आतां पयली गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा इन एडवान्स. आतां सकाळी फुडें राटवड बीन येयल्लो तेंच्यांनी कोणाची वाट्यो आहा ते बीन तांकां सारके सिस्टमॅटीक हें केला. आतां तांकां गिरायक जाता तशें जायना अशें ना बट तेंचे पयलीं थंय बसताले तेन्ना तांकां चड आसतालें हांगा कमी आहा. म्हटल्यार सगळ्यांकूच कशें गावना न्ही ती वाट सगळ्यांकूच हे गावना खंयसर जागो गावना तांकां थंय गावलेले हांकां इतके लोकांक बसोंक जाय तांकां खंय ना खंय एडजस्ट करूंकूच जाय. बट आसा तांकां गिरायक ना अशें न्हय फाल्यां आसतलें गिरायक समजलें न्ही. आनी आतां तितको क्रावड ना आदल्या भशेन तितको क्रावड बाजारांत तसो हे ना. कपड्यांक आसा गर्दी. आतां क्रावड कित्याक ना म्हणटा तूं? आतां कितें म्हणून सांगो तुका आतां भायर गावता ते एक गजाल आहा दुसरे कडेन सगळ्या कडेन मॉल जाला हें जाला. हें माटोळीचें म्हणटा माटोळीचें आतां तेवटेन आहा दिसता गर्दी चड करून हांगासलें म्हाका कांय खबर ना. म्हळ्यार आसा तांकां हें ना अशें ना मदीं येवन घेतात कोण कितें. फाल्यां बीन म्हाका दिसता एक टायम जायत आनी सांजचे बीन आतां आदले दिसा व्हरतात न्ही सो पळोवया आतां कशें कितें फुडें. बाकीचें आसा ओके सगळ्यांचें कशें कितें चल्लां समजलें. बरें आतां सांगले त्या प्रमाणे लोकांची थोड्यांची नाराजी आसातूच कित्याक हो जागो म्हाका दिसता हो जागो खरो एक्चुली पयशे जाल्यार हो जागो तांकां न्हीच खरो. तो जागो खरो माटवान त्या सायडीकूच त्या सायडीक तुका सारको हेचो जागो म्हणजे बाजार माटोळीचो सामान म्हणजे पयलीं पसून आमकां सुद्दां खबर आहा की थंयच जागो म्हणून तो. पण हो तेंच्यांनी आतां लोक वाडल्या त्या प्रमाणे दिला म्हणटा. आतां मे बी मुन्सिपाल्टीकूच खबर आहा तेंच्यांनी आतां कसो कितें हांगा लोकांक बसयल्यान ते. पण हांगासर हे पळय लोकांचे मातशी थोडेच नाजारे जे आहा ह्या सायडीक बसल्या तेंची. आतां आमी स्टार्ट केल्ले खंयच्यान चण्याकाराचे खोर्ना आहा पळय थंयच्यान सुरू केल्ले थंयच्यान घेत आमी येयल्ले आनी आमचो गणपतीचो माटोव आहा थंयच्यान आमी येयल्ले. थंयच्यान वचून आमी त्या सायडीक कदंबा स्टँडार वयता पळय थंयसर लोक माटोळीचे बसल्या पळय थंयसरूय आमी दाखयले की माटोळीचो सामान घेवन बसला म्हणून. तशेंच आतां आमी भितरल्या रोडाक गेले. भितरलो रोड म्हणजे आमचो शकुंतला जे आहा पळय शकुंतलाचो पुतळो थंय येयले आमी. थंयसर आतां पळय असो दोनाय सायडीक गच्च असो बाजार भरला की असो जेणे करून हो बाजार आहा पळय हो बाजार म्हाका दिसता आख्या आनी खंयसरूच असो पळोवंक मेळचो ना. माटोळीचे म्हण आमचे दिवाळीक म्हण असोच बाजार भरता आनी खरोच हो बाजार पळोवण्या सारको बाजार जाता की आमचे जळीमळी मेळटात पण आमचे म्हापशाक मेळटा पळय ते मुद्दम लोक म्हापशा व्हरोंक येतात. जशे लोक थोडे बाणास्तारी बी वयतात पळय तशे हांगासर लोक म्हापशा मुद्दम व्हरोंक येता. कितलो मातसो ताका त्रास जावं पूण तो म्हापशा हो येतात बाजार व्हरपाक. तशेंच हे पळय हांगासर हार बीर आहात बरें अशें गणपतीक बी फाटल्यान डेकोरेशनाक बी आनी असो गच्च असो बाजार भरला पळय म्हणजे त्या सायडीक तरी मातशें इस्कळ गेला लोकांक भोंवोंक मेळटा. हांगासर गेले जाल्यार मातसो जागो अशीर आहा ताका लागून मातशें कंजस्टेड जाता भोंवपाक. पण आतां रहदारी कमी आतां आनी मातशें थोड्या वेळान म्हाका दिसता 4-5 जाली की उतकी लोकांची गर्दी जातली कित्याक लोक थोडो आतां कामाक आसा. त्या प्रमाणे आतां कामा वयलो सुटलो की लोक डायरेक्ट बाजार घेवन घरा वयतलो. तसोच फाल्यांचो एक दीस मेळटा लोकांक त्या प्रमाणे लोक आनी मेन म्हणटा ते पावसान बरें केलें सगळ्यांचेर पावसान उपकार केला. असोच आनीक 2-3 दीस पडना जाल्यार बरें कित्याक पावसाक पावस पडत जाल्यार लोक मागीर फाटी फुड्यात येवपान. पण बाजारान आमच्या पयली परिस्थिती बिकट जाता. बाजारान उदीक भरताय ताका लागून लोक येवपाक फाटी फुड्याता. ताका लोकांकूय वेपार काडपाकूय आपलो मागीर भंय दिसतलो कित्याक कपड्याच्या कोणाचे लाकडाचे बी आतां भिजात जाल्यार
एक टायम पिड्ड्यार जायत ते हितूंतल्या तितून पावसान बरें केला त्या प्रमाणे लोक आतां म्हाका दिसता लोक सांजचो येतलो आनी वेपार घेवन वयतलो कित्याक फाल्यांक रावचे ना फाल्यां लोकांक पावसाची बी शाश्वती ना लोकांक कित्याक एकदां सामान व्हेलें की लोक म्हणटा आमी सुटले त्या प्रमाणे हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता हांगासर तुमी बाजारान येवचो आनी आमच्या म्हापशेकारांचो बाजार पळोवचो घेवन वयचे बाजार चवथीचें सामान कितें आसा तें हांगासर A to Z मेळटा आनी चीप रेटीन मेळटा त्या प्रमाणे लोकांनी येवन हांगासर बाजार घेवचो आनी आपआपली चवथ बरी फुलोवची. थँक्यू.